काल न्यूज येयल्ली आमी SIR अवेरनस करपाक मडगांव चालू केल्लें आनी तेजेर डिटेलान सावी बाब तुमचे कडेन इन्फॉर्मेशन दितलो. सावी. नमस्कार. हो इश्यू जावन आसा आतां SIR म्हण सुरवात जाल्ली आसा. इनफॅक्ट इट इज ऑन द फॅग एंड. इंटेन्सीव रिविजन ऑफ रोल्स ही प्रक्रिया चालू आसा, सुरवात आसा. आनी तेन्ना आमकां सगळें खबर आसा की इलेक्शन कमिशन कंटिन्युअसली अपील करता पॉलिटिकल पार्टिजान की तांणी पार्टिसिपेट जावचें आनी तांणी कॉपरेशन दिवचें म्हण इलेक्शन कमिशनाक ह्या रिविजन प्रोसेसान. आनी त्या आदाराचेर आमी मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर आमी डोर टू डोर एक कॅम्पेन सुरवात केल्ली आसा. काल सुरवात केली आमी. आनी ही कॅम्पेन म्हळ्यार कशी, आमी प्रत्येक घरान वचून आमी तांचे कडेन विचारतात की तुमकां फॉर्म मेळ्ळा, फॉर्म भरून दिला, तुमकां 2002 जे रोल आसा ताजे डिटेल्स तुमकां जाय, हें आमी तांचे कडेन विचारप करून तांकां जाय जाल्यार जाय ते भाशेन आमी कॉपरेशन दिवपा खातीर आमी हो कॅम्पेन सुरवात केल्ली आसा. काल आमी आझाद नगर म्हण थंय गेले मडगांव. हो पार्ट नंबर 14 ऑफ मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी थंय आमी घरघरांनी जेन्ना विचारलें जाल्यार आमकां प्रत्येक घरांतल्यान एक बाराय नासतना प्रत्येक घरान आमकां सांगपा लागलें की आमकां जे एक्नॉलेजमेंट फॉर्म आसा तें दिवंक ना. फॉर्म भरून घेवन गेले, दोनूय फॉर्म 2 कॉपीज आसतात त्यो, दोनूय कॉपीज BLO घेवन गेल्लो आसा. आनी जी एक्नॉलेजमेंट एक कॉपी दिवपा आसता, कायद्यान दिवपा आसता, ती एकूय घरान दिवना. आनी आमी एज बी बाय प्रोसिडींग आमी जेन्ना मुखार एक घरान वयता तेन्ना मागीर सडनली BLO बी आयले थंय. आनी तो एक एक्सक्यूज दिवपा लागलो की आपूण तें दिवना कित्याक तें सांडटलें म्हण. आतां हो कसलो एक्सक्यूज तो आमकां समजना. ते लोक हें एक्नॉलेजमेंट फॉर्म सांडयतले म्हण ताणें खंय दिवना, सगळीं एक बराबर दितलो म्हण अशें सांगलें म्हणटा. सो हें आमकां खंय तरी कन्विन्सिंग दिसना. इट्स अ लेम एक्सक्यूज बेसिकली आनी इरिस्पॉन्सिबल एक्सक्यूज. आतां आमकां एक कितें आसा की सगळे कडेन एक दुबाव जाता की anti-BJP जे वोटर्स आसा तांकां खंय तरी रोला वयल्यान बारावपाचो एक प्रयत्न जावपाक शकता. आनी त्या कारणाक लागून आमकां जाय की जें कायद्यान प्रोवायड केल्लें आसा की एक्नॉलेजमेंट कॉपी ती तांचे कडेन दिवपाकूच जाय, ती तांचे कडेन आसपाक जाय. कित्याक फाल्यां सपोज ड्राफ्ट रोलाचेर तांचें नांव ना जाल्यार तांकां कांय प्रूफूच ना सांगपाक की अब्बा आपण हें दिल्लें म्हण फॉर्म हे पळय. सो त्या हेजेर आमी इन्सिस्ट करता की तांकां ते फॉर्म दिवचे म्हण. आनी हे कालचे जे इन्सिडंट जाल्लो त्या हेजेर आमी चीफ इलेक्शन ऑफिसराक आमी एक रेप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा टू द चीफ इलेक्शन ऑफिसर हांगा आल्तिनो पणजी रेप्रेजेंटेशन दिल्लें आहा हे सगळे डिटेल्स घालून. सेकेंड आमी हेंवूय नोटीस केल्लें आसा की हो जो पार्ट नंबर 15 आसा इट इज अ एनक्लोज्ड एरिया. हेज्या पयलीं आमी हेजेर उल्लेख केल्लो आसा. आनी थंय एक्चुअल घरां अबावट 125 आसा. 125 वयर घर आसपाकूच शकना कित्याक 3 सायडीन कंपाउंड वॉल आसा आनी 4थी सायडीन मेन रोड आसा. सो घर वाडपाक आनी येना प्रश्न येना. पूण जेन्ना आमी रोल पळयतात जाल्यार तेजेर हावज नंबरींग जें जाता जाल्यार 280 सुमार वयता हावज नंबरींग. सो हें जावपाक कारण कशें तें आतां कालूय कळून येयलें. आनी हें BLOन स्वता एडमीट केल्लें आसा की सपोज एक ओरिजिनल LOT, दीस इज अ कोंकण रेल्वे रिहेबिलिटेशन एरिया आहा ही. आतां जो ओरिजिनल LOT सपोज हांव आसा, म्हजें थिंगा नांव आसा, म्हगेलें एंटायर फॅमिली नांव आसा थंय त्या रोलाचेर पार्ट 15चेर. आतां हांव ऑलरेडी शिफ्ट जालो, एक दुसरे कडेन शिफ्ट जालो, हांवें थंय रेंटान लोकांक दवरल्या. सो तांचीं नांवां एड जाल्या ह्या घराचेर आनी म्हजीय बी आसा. मागीर हो टॅनंट आहा तो गेलो, तिसरो टॅनंट येयलो आनी एक फॅमिली येयली, ताजें नांव एड जालें. सो हें मल्टी लेयर इलेक्शन रोलाचें एडिशन जाल्लें आसा आनी त्या कारणाक लागून हें 280 सुमार आमकां घर दिसती पडटा. सो हें खंय तरी रॉंग. आनी जेन्ना आमी BLOक प्रश्न केलो जाल्यार तो म्हणटा तशें आसता तें काय म्हणटा घरा आहा न्ही तांचें. सो मल्टी लेयर परमिटेड ना हें BLO स्वता खबर ना आनी तो एडमिटूय करता की ते भाशेन आमी एड केल्लें आहा. सो हेंवूय बी आमी नदरे मुखार हाडला. आनी इनफॅक्ट आमी इवन मडगांवचे जो ERO हांकांय बी मेळ्ळे आमी पर्सनली आनी तांचे कडेन बी डिस्कस केल्लें आहा. आमचे कडेन फूल रिकॉर्डिंग सुद्दां आसा जे आमी हो कॅम्पेन केल्लो आतां. आतां आमकां आनीक अजाप दिसता म्हणटा तें जेन्ना आमी थंय डोर टू डोर कॅम्पेन आमची सुरवात आशिल्ली. सो तेन्ना सडनली लोकल MLA जो दिगंबर कामत आसा
ताजे सपोर्टर्स थंय आयले आनी आमकां आडावपा लागले की आमी कशें कोणाल परमिशनान ही कॅम्पेन करता काय म्हण. सो आमी इलेक्शन कमिशनाक होय प्रश्न मांडलो आहा, हें जें आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करता जाल्यार आमकां इलेक्शन कमिशनाचें परमिशन जाय पडटा काय म्हण. कित्याक वी आर एज अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ पॉलिटिकल पार्टी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की प्रत्येक वोटरांक आपली रिस्पॉन्सिबिलिटीज आनी आपले रायट्स कितें ते समजून दिवपाक. आनी थंय पुलीसूय बी येता. आतां पुलिसाक कसलो रायट आयलो की तांणी ह्या थोड्या लोकांचेर हो आमदाराचें आयकून आमकां येवन बंद करपाक. हो आमी प्रश्न केला इलेक्शन कमिशनाक की हाव कॅन द पुलीस इंटरफियर वेन वी आर डुईंग दीस आमकां ते लॉ एंड ऑर्डर हें करपाक येवना थंय डोर टू डोर हें करपाक गेला. आमचो म्हणटो हें चालू उरतलो नो डावट, पूण हें आमी आख्या गोंयकारां आनी मडगांवकारां मुखार हें दवरपा सोदता कशे भाशेन हें जो रिविजन ऑफ रोल्स आसा सांगता इलेक्शन कमिशन सांगता की इट इज टू क्लीन द रोल्स म्हण. पूण मडगांव तरी उलटा दिसता. मडगांव उलटा दिसता की आमदाराचे एगेन्स्ट सपोज हें आसा वोटर्स आसा जाल्यार तांकां कशे भाशेन रोला वयल्यान भायर काडपाचो हो प्रयत्न चलता. आनी हे आमी खपून दिवपाना. आमी टायम टू टायम हाचेर मॉनिटर करीत आसा आनी हेवूय आमी शिटकावणी दिवपाक सोदता BLO तुमी ते तुमच्या आमदाराचेर तुमच्या मडगांवच्या आमदाराचें आयकून अननेसली कितें रॉंग करपाक गेले जाल्यार फाल्यां तुमचेर कितें प्रसंग आयलो कित्याक आमकां एक खंय तरी मेळ्ळें जाल्यार आमी ऑफिशियली कंप्लेन दितलेच समजलां. सो अननेसली आमकांय नाका की खंयच्याय BLOक त्रास जाल्ले कित्याक आमकां फिडबॅक येयत आसा. सो ऑल द फिडबॅक वी आर कलेक्टींग. सो वन्स द ड्राफ्ट रोल इज आउट एकदां ड्राफ्ट रोल जेन्ना भायर येतलो तेन्ना आमी कंपेर करतले खंय रॉंग आसा खंय रायट आसा आनी ते प्रमाणे आमी आमचे ऑफिशियली कंप्लेन करतले. त्या टायमार आमकां नाका की आमचे जे BLO कित्याक फायनली तेय बी मडगांवकारूच आमचे तांकां खंय तरी इफेक्ट जावपाक हें आमकां नाका. सो ह्यो आमी शिटकावणी दिवपाक सोदता. Lastly, I would like to say, since we have met the election office as well in Haltino, they have told us that we doing the awareness and spreading the message and inquiring with the public is absolutely not a problem. Before we end this, I would like to bring to the attention of all the Goans the dates and the timelines. So the house-to-house enumeration phase is from 4th November until 4th of December. The publication of the draft electoral roll will be on the 9th of December 2025. After that, claims and objections that period will be from 9th December to 8th of January 2026. After that, if somebody has any issues, there will be notice phase, which is the hearing and verification. That date is 9th December to 2025 to 31st January 2026. And the publication of the final roll will be 7th February 2026. And if anybody has any doubts, please reach out to your BLA, respective BLA 2s or even to the BLA 1s. Thank you. आनी ऍड करूंक सोदता. आतां जायत्या लोकांक अशें दिसता की हांवें फॉर्म सबमीट केले म्हणटकीर म्हजो रिस्पॉन्सिबिलिटी जाली. ह्या हेजेर रावची न्ही. जेन्ना ड्राफ्ट रोल पब्लीश जातलो आवट जातलो तेन्ना तुमची एक सामकी व्हडल्यांतली व्हडली जबाबदारी जावन उरता की तुमी चॅक करा तुमची नांव सगळीं नांव आसा काय ना ती. कित्याक एकदां तो ड्राफ्ट रोल पब्लिकेशन आनी ऑब्जेक्शनाचो पिरियड सोंपलो त्या उपरांत तुमी कांय करपाक शकपाना. सो हाजे उपरांत जेन्ना ड्राफ्ट रोल येतलो प्रत्येक गोंयकारांनी आपलें नांव आसा काय ना तें चॅक करचें. सेकंडली आमी हेंवूय याद ना म्हाका सांगपाक हेंवूय नदरे मुखार हाडलें आहा आमी की जे NRIs आसा NRI म्हळ्यार इंडियन नॅशनल्स जे भायर आसा समजलो तांकां फॉर्म्स हें दिना ते तांचे रिलेटिवा कडेन आनी ताका लागून तांकां तें भरपाक एक टायमार त्रास जावपाक शकता. हेंवूय पयल्लें आहा. दुसरें मडगांव पयल्लें आसा की जे आतां मॅरीड लेडीज आसा सपोज ती फॅमिली आमदाराचे एगेन्स्ट आसा जाल्यार BLOs तांकां हें करता सांगता की तुमी शिफ्ट करा तुमच्या घरा कडेन हांगा ती घालूं मेळना म्हणून. वेरएज तांचे जे सपोर्टर आसा जे मॅरीड बायल आसा तांकां ते एलाव करता की थंयच रिटेन करपाक. सो हें डिस्क्रिमिनेशन ही पार्शियलिटी हें बायस नेचर खंय तरी रॉंग जाता तेवूय आमी नदरे मुखार हाडलें आहा इन दीस रिप्रेजेंटेशन. थँक्यू.